पणजे रावता पणजे काम करता पणजेचो मग आसा म्हणून आमी हांगा आयल्या. आयचो जो इश्यू आसा तो मेनली रिगार्डींग कॅसिनोज. आता तुम्ही जाणा कितलीशीच वर्सां जाली कॅसिनो गोंयांत आमच्या पणजेन आसा आनी सगळो त्रास तो पणजेकार सोंसता. पयलीं 6 कॅसिनो लायसन्सीस आशिल्ले, धाकटे कॅसिनो आशिल्ले. फाटले 12 ते 15 वर्सां पण आमी पळयलां की एक धाकटो कॅसिनो काडटा ताच्या पेक्षा व्हडलो हाडटा, तो परत काडटा आनीक व्हडलो हाडटा. आनी आज अशी एक प्रपोजल आयला की येदो व्हडलो कॅसिनो आज पणजेन येवपाचो आसा जो 112 मीटर लांब आणि 27 मीटर उंच. 112 मीटर लांब आणि 27 मीटर उंच म्हणजे पणजेन ज्यो बिल्डिंग्यो आसा ताच्या पेक्षा व्हडलो हो कॅसिनो वेसल आमच्या रिवर मांडोवीन आसतलो. सो खंय तरी सरकार पणजेकारांक आनी गोंयकारांक फटयता ह्या इशूचेर. आनी तो कसो म्हळ्यार आमकां पयलीं सांगलें की फक्त 6च लायसन्स आसा, आमी नवे लायसन्स दिवना, नवे कॅसिनो येना म्हणटा. पूण दिस इज लायक सेईंग की बाबा एक मारुती 800 लायसन्स दिता, ती मारुती 800 काडटा, मागीर एक एसयूव्ही हाडटा, एसयूव्ही काडटा, मागीर आनीक व्हडली गाडी हाडटा आनी आतां बस हाडून हांगा दवरपाची एक तांची त्याच लायसन्साचेर मारुती 800च्या लायसन्साचेर एक बस चलोवपाचें तांचो प्रयोग चल्ला. सो तुमी जाणा की जशें सांगलें कॅसिनो खातीर पणजेकारांनी खूब सोंसलां. पूण अशें तुमी पळयल्यार फाटले 12 ते 15 वर्सांनी जितले कॅसिनो तेन्ना आशिल्ले आनी जे आज आसा टोटल कॅपॅसिटी हॅज बीन ऑलमोस्ट 10 टायम्स जी ओरिजिनली आशिल्ली. सो द इफेक्ट एंड द नेगेटिव्ह इम्पॅक्ट इज ऑल्सो 10 टायम्स. जाणा की रेश मागासाच्या विलेज पंचायतीन सुद्दां ह्या मुद्द्याचेर एक ग्रामसभा घेवन हो कॅसिनो जो थंय पार्क जावपाचो आशिल्लो आनी तो ओपोज केलो म्हणून आतां कॅप्टन कोर्सान हो पणजे सायडीक घातला. आतां पणजेकार हाका ओपोज करता आनी आमची इलेक्टेड बॉडी आसा ती CCP. So we are come here to demand a special meeting of the CCP आणि मेयरान आमकां एश्युरन्स दिला की 12 तारखेक सकाळच्या 11 वरांचेर हांगा ही स्पेशल मिटींग जातली. म्हणजे आमची रेग्युलर मिटींग आसा पूण ह्या मिटींगेन हो मुद्दो ते टेक इट अप. CCPन आयल्यार जशें तुमकां सांगलें बाकीचे सुद्दां खुबशे डिपार्टमेंट आसा वेर वी आर इनवर्टींग अ सिमिलर लेटर. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स, GCZMA, मागीर होम सेक्रेटरी, मागीर रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंट आनी इवन पुलीस. सो हांचे कडेन आमी हे लेटर आज इन्वर्ट करतले आनी MLAक आमी फाल्यां मेळपाचो एक अपॉइंटमेंट घेतले आनी वी वील आस्क द MLA टू टेक अस टू द CM ऑल्सो बिकॉज खंय तरी आतां स्टेट लेवलाचेर हाजेर डिसिजन जावंक जाय दॅट इनफ इज इनफ. वी हॅव बीन फॉलोईंग दीस मॅटर सिन्स 2019. 2019च्यान हे ट्रेनिंग तेंच्यांनी चालू केलें. इट वॉज अपोज देन. आता इतल्या वर्सांनी परत ही जी डिजीज आसा ती परत खंयसर तरी तेजो घावो दिसपाक लागला म्हणून आमी परत एक्टीव जाले. 22 ऑक्टोबर 2025 टील डेट दीस हे व्हडले जे कॅसिनोचे षडयंत्र जे आसा ते चालू जाल्ले आसा. आनी जशें वाल्मिकी बाबान सांगलें की ते पोन्न्यो गाडयो काडून नव्यो गाडयो हाडपाच्यो आनी कॉस्टलियर गाडयो आनी सगळ्यांक कॉस्टलियर एक्सपेन्सीस आनी हे जशें आसा पळय तसले एक्सपेन्सीस म्हटल्यार कशें people have to bear it. People from all the coast like Enzim, रेस मागूस, बेती, सालिगांव सगळ्यांक एक्चुअली कसिनो आसा म्हणजे एक किडा ही लोकल विलेजरांक लागून आनी फायदो हे गव्हर्मेंट ऑफिसीस जे पॉलिटिशियन्स चलयता पळय हांकां लागून. हांकां हे सगळ्यांक न्हू सारकें हेजे चड मोग जाल्लो आसा. कसिनोचो चड मोग जाल्लो आसा. कित्याक ओन्ली हे विटामीन एम. आता आमी जेन्ना तेंच्यांनी चालू केलें आय अलॉंग विथ द होल विलेज आमचे जे जितले यूथ आसा भायर आमी जे तिसऱ्यांचे इतले वर्सां जालीं आमच्या आज्या फोंड्यांनी सुद्दां आमची घरादारां क्रिकेट चलयल्ली आसा. सो ती हो तिडक आमच्या भितर आसा. सो वी केम आउट, वी स्ट्रॉंगली ओपोज्ड इट अँड वी आस्क्ड देम टू स्टॉप द वर्क देर अँड देर. त्यांना बंद करूंक लायले आनी धाडले. कपल ऑफ मिटिंग्स आमचे जाल्यो आमच्या लोकल विलेज पंचायती कडेन जाल्यो आनी वी शोड अ स्ट्रॉंग ओपोज. आनी ते खंयसर तरी तेंचेर जड पडले आनी तांकां मागीर अल्टरनेट ऑप्शन काडचें पडलें. अल्टरनेट ऑप्शन काडचें म्हणल्या फुडें तेंच्यांनी पणजे जी ऑलरेडी आतां मांडवी इतली सारकी फूल कसिनोन भरलेली आसा जे कितें सेवेक सगळे लोक सगळे नुस्तें हे ते सगळे काबार जाल्ले आसा ते हांगा हाडून आनी एक वेसल हाडपाचो तेंचो प्लॅन जालो. Yeah, so there is a proposal for a new casino that's to come in the Madhya.
So the people have come to express their concerns regarding the casino. So they have asked us to basically in the upcoming council meeting present their requests and their demands to the council. And basically pass a resolution stating that Panjim would not like the casino. So we have agreed to, and since they represent a portion of the city, we've agreed to put their appeal in front of the council meeting on the regarding. But CCP has nothing to do with the issuing of license of any casino. That comes under various departments. CCP only grants a trade license to the offices that they have present on the land. That's about it. We have no other role in setting up a casino or anything like that. But they have applied already? No, applying means you don't have to apply to CCP for a license, right? No, for No, but that, no, not yet. The boat has not come also. No? But So only but the final temporary decision will be temporary shifting at this spot ना तो I don't know Baba, what the thing is. Also. so तुमको काहीच खबर ना की No, we don't know. Yeah, it doesn't. Like I said, no, it does not. Anything that happens on the river does not happen. I mean, does not. They don't have to intimate the corporation. It's only at the final stages of approval when they want to apply for a trade license for their offices or whatever. That is when they come to us. पण सीसीपी एरिया भितर येता न्ही सो तुमकां कितें ती खबर So, आसता see, water does not come under the CCP at all. So, the operation has nothing to do with the issuing of licenses to any casino or anything like that. Are you in favor of casinos new coming? I don't gamble also. I don't like the habit personally. Now, they are in the city also. I know they contribute a lot to the economy of the city also. That is the one reason people are tolerating it. There are issues that the casinos have raised. I mean, that we have also. Parking is an issue. There are a lot of social issues also. But that should be corrected by the government also. If they apply for trade license, will CCP allow them? See, if they are no, now if it is within their rights to think, we cannot say no also. No? That is our. That is what I think. The voice for Coin.